आमच्या गोंयकारांक रोस खूब आवडटा. मागीर तो चण्याचो रोस आसूनी वा आनी खंयच्या कडधान्याचो. चला तर आयज आमी पळोवया गोवन स्टायल मिक्स कडधान्याचो रोस. सगळ्यान पयलीं गॅसीर पॅन गरम करपाक दवरपाक जाय. तातूंत 1 चमचो तेल घालपाक जाय. तेल गरम जालें काय तातूंत उबो चिरिल्लो कांदो. हो कांदो तुमकां बरो गोल्डन फ्राय करून घेवपाक जाय. कांदो बरो गोल्डन फ्राय जाले उपरांत तातूंत तुमकां एक कातिल्लो नाल्ल घालपाक जाय. ह्या नाल्लाची सोय तुमकां बरी भाजून घेवपाक जाय. हांवें आतां हांगा मिक्स कडधान्य घेतला. हे तुमकां सगळ्यान पयलीं रातचे भिजत घालपाक जाय. तुमकां जर मिक्स कडधान्य नाका जाल्यार तुमी खंयचे एक कडधान्य घेवन हो रोस करपाक शकता. आतां हे बरें हांगा मिक्स कडधान्य उकळ्ळां. आतां आमकां भितर एक चिरिल्लो कांदो घेवपाक जाय. ताका पयलीं कांद्याक बरें मीठ लावन घेवपाक जाय. आनी 2 मिनटां जाल्या उपरांत हो कांदो तुमकां त्या उकळलेल्या मिक्स कडधान्यान घालपाक जाय. आतां हांवें हांगा तांबड्यो 5-6 मिरसांगो घेतला आनी थोडी सुकी कोथमीर घेतल्या. ह्यो ऑप्शनल आसा. तुमकां जर रोस मातसो तिखट जाय जाल्यार तुमी ह्यो वापरपाक शकता. आतां हितूर आमी हळदीचो पिठो घालपाक जाय आनी गरम मसालो तुमकां जितल्या पद्दतीन जाय तितलो घालपाक जाय. आनी हें बरें मातशें मोटें वांटून तुमकां जें कडधान्य उकळलेलें आसा भितर घालपाक जाय. तुमकां रोस जितलो दाट जाय पातळ जाय ही कन्सिस्टन्सी तुमी दवरपाक शकता. लास्टाक खतखतो आयलो काय तातूंत रुचीक मीठ आनी चिरिल्ली हिरवी कोथंबीर घालपाक जाय. आतां सगळ्यान लास्ट प्रोसिजर. आतां तुमकां फोडणीच्या आयदनान तेल गरम करपाक दवरपाक जाय. तेल गरम जालें काय तातूंत सांसवां, करवील हें सगळें गरम जालें काय ही फोडणी ह्या रोसाक दिवपाक जाय. अशा तरेन तुमचो रेडी जालो गोवन स्टायल रोस.